सैम, उदरगत आनी मनीस जीण अशा त्रिकोणात सध्या आमी जगतात. वास्कोय हो त्रिकोण इबाडपाची परिस्थिती आयल्या. देखून पालिकेक मनीस आनी सैम हांची बाजू घेवची पडली. मायमोळे तळ्याचे उदक दर्यांत वचपाचे वाटेर डबल ट्रॅकिंगाचें काम चल्लां. पूण हुंवाराच्या भंयान पालिकेन ते सद्या पुरते बंद करपाक लायल्या. पळयात हिरू महालेचो रिपोर्ट. मारमम लेक ही हा ही मेजर लेक हा जी वास्कोन जे जाग्यार अख्खे निवाडे, शांतीनगर, मांगूर आनी बाकी सगळ्या एरियेंसून हांगा उदीक येता आनी हें उदीक जर भायर वयतले जाल्यार एकूच नाला लागता आनी एकूच जे हें लागता तें हांगा जे मारमोळ लेकीक तेंकोन आहा, ज्या वतूनसून डायरेक्ट जे उदीक आहा हें दर्याक वयता. पूण सद्या हांगा डबल ट्रॅकिंगाचें काम चालू आहा आनी हे ट्रॅकाचें काम चालू आसतना हें खंय तरी आयज एमएमसी चेअरपर्सन आनी कावन्सिलर्स येवन बंद केलां, कित्याक की हें काम चालू आतां पावस येवपाचो आनी हें काम जर चालू जालें आनी पावसान जर हांगा काम चालू आसलें जाल्यार हांगा उदीक सगळें फ्लड सिच्युएशन जातलें. सगळें जे सरावंडींग एरिया आसा ते लोकांच्या घरांनी उदीक वयपाचो चान्सीस आसा. तेच्या खातीर हें काम तेंच्यांनी आयज बंद उडयल्लें आनी तांकां सांगलां पावस जाल्या उपरांतूच काम चालू करचें, जेणे करून हांगा जे फ्लड टायप सिच्युएशन येवपाक शकता तें येवंक जायना. तशेंच तेंच्या कडेन मागलां की ही जी रेल्वेचें जें काम चालू आहा, हे जे क्रीक आहा, ह्या म्हणजे हांगा तळ्याच्या सायडीक जी उदीक वयपाची वाट आहा ही खंय तरी तेची डेप्थ वाडोवपाक जाय, जेणे करून जें उदीक हांगा येता, ह्या तळ्यान येता वास्कोनसून, तें हांगासून खंय तरी फ्लो जावचें आनी दर्याक वयचें, जेणे करून फ्लड येवपाक जायना. काम कित्याक बंद करपाक लायलें ताचे फाटल्यान रज्जाव आसा. आयकात मुरगांव पालिकेचो नगराध्यक्ष लिओ रॉड्रिगीसाक. रिटेनिंग वॉलाचें बी सगळें काम चालू आहा हिंगा डबल ट्रेकिंगाचें. तेन्ना हांवें नोट केलें की आमकां कोणी सांगलें लोकांनी की फुडें पळय. रेल्वेचें काम चालू आहा, ते नाल्ला आतां नाल्लाकूच तेंकला नाल्ला आनी तो मेन इम्पोर्टंट नाल्ला, कित्याक हे नाल्ला हो नाल्ला सावन कनेक्टेड बायणा पासून आहा. हें उदक दर्यान वयता बायणा हिंगसून कनेक्टेड आहा तो बायणा आनी ती बायणा ती लो लायंग एरिया, बायणा, मायमोळें, बेलाबाय, मेस्तावाडा, तो लो लो लायंग एरिया त्यो बुडपाक शकता. हेका काम चालू केलें न्ही, समज काम चालू केलें हिंगा ब्लॉक जातलें उदक आनी तें सगळें तेजान बुडोवंक शकता. ताका लागून आमी आयज येयल्ले, हांव, आमचो कावन्सिलर गिरीश आनी येयल्ले आमी ताका सांगपाक की हिंगसून काम स्टॉप करपाक, नालाको पावला तें थिंगसून स्टॉप करूं, कित्याक फाल्यां काम चालू केल्यार तें बंद जातलें आनी थिंग बुडटी येवंक शकता. ताका लागून आमी येयल्ले इन्स्पेक्शन करपाक आनी तांकां इन्स्ट्रक्शन दिला. तो प्रोजेक्ट मॅनेजर आहा ताका उलयला आमी, तेणें सांगलां आपूण हायर ऑथॉरिटीक सांगून बंद करता म्हणून. काम मातशें स्टॉप करपाक लायना, कित्याक आतां ऑलरेडी पावस लागीं पावलेलो आसा आनी जून म्हयनो येयल्लो आहा थोड्या दिसांनी, एक 10 दिसांनी. म्हणून ते आतां जो आमचो मेन कान जो आसा आमच्या कब्रस्ताना कडेन, थंयसून तेंचें काम सुरू जावपाचें आसलेलें, पूण तांकां आमी मातशें स्टॉप कर म्हटल्यार जुलय म्हणून असो काबार जालो तशें काम सुरू, कित्याक हें मेन आमच्या जें उदीक जें सगळें बायणासून ते बेलाबाय, उरुलें, उडी, सगळें मांगोराचें बी सगळें ह्या नल्लांसून वयता आनी ते गोवा शिपयार्डा वचून ते पास जावन दर्यान वयता. म्हणून फुडें पावसा नंतर कितें प्रॉब्लम जावपाक जायना, कित्याक आमी पयलींच ताका सांगलेलें कितें करता जाल्यार पळय बेगीन करा म्हणून, पूण तेंचें खंय तरी काम डिले जालें म्हणून आमी सांगलें आनी ते ऑलरेडी तेंच्यांनी सांगलें ओके नो प्रॉब्लम म्हणून आनी तेंच्यांनी आयकलां. काम बरें चल्लेलें आसा. फुडाराकूय आमकां डबल ट्रॅक जायत, सगळ्यांक जायत, गोश्टी घडपाकूच जाय आनी तेंच्यांनी मागलां कितें आमी पावस जातकूच काम सुरू करता. हें काम सुरू करतकूच मातशें डेप्थ करपाक लायला तुमी ते जी नाला आहा तो नाल्ला मातसो डेप्थ करपाक लागला आनी ब्रॉड करपाक लागला मातसो. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, जवाहर बर्वे आनी शिवानी सांगेलकार.